Hi guys, Hello. Welcome back to my channel. आणि सजमता तुम्ही तुझे चॅनल रे. Welcome back to our channel. नाव तुझे हा मरे मा तिथून. तू माझा न्हू. आणि सजमता तुम्ही सगळी बरी हा म्हणून. आणि आयज आमी एक न्यू व्हिडिओ करता गायज. हय, fun आणि video, already fun, तुमकां fun. टायटलार घोमला आसतलो तो व्हिडिओ कितें पळय तो. बेसिकली हा, चॅलेंजीचें नाव कितें पयलें तें डिसायड करूंक जाय न्हू. Guess the items. Guess ना आयटम्स न्हू, गेस. इंडिग्रिडियंट्स. ना, गेस the. Guess the इंडिग्रि ना, because of you I am also saying ingredients. अरे, कोंकणीन कितें म्हणटा रे तेंका? इंग्रेडियंट्स. गेस the सामोण. ही चॅलेंज जावन आसा मालबट ब्लायंड फोल्ड जातलो. हांवें पांच आयटम्स चूज केल्या गायज, किचनाच्यो, ओके, फूड आयटम्स. आयटम्स कितें म्हणटा रे? इन्ग्रेडियंट्स, इन्ग्रेडियंट्सूच गायज. कोंकणीन कितें म्हणटा तें खबर ना. कितें म्हणटा तें तुमी आमकां कमेंटांनी सांगा, ओके. वस्तू म्हणटा न्हू. मसाला. मसाला पावडर सगळे तसले. बट कितें पळय तें हांवें ताका दाखोवंक ना. हांवें हय. सेपरेटली वचून हाडला. लिपोवन आनी दवरलेले. तेणें मागीर सेपरेटली वचून हाडला, ओके. चिटींग आमी करूंक ना. नो चिटींग. आनी तो ब्लायंड फोल्ड जातलो आनी हांवें ज्यो पांच वस्तू हाडल्या पळय त्यो हांव ताका हावन तेणें सांगोंक जाय, ओके. Not like चाकोन एंड not like वासान. You need to like have it. म्हणल्यार zero. Have it, yeah. घेवपाच्यो. युरोपाच्यो zero no. Yes, you need to have it and then you'll understand what it is and then tell me if it's right or wrong. Like, you need to name the ingredient basically. Okay. Okay. बरें. आणि सेम वे तो आयल गो. हय, वायसा वसा. या, सो हांव ब्लायंड फोल्ड जातलें आनी तेणें पांच आयटम्स ज्यो कितें हाडल्या आपणें हांवें हाडले पळय, पेतात सारके. त्यो टेंटेडें. तीच विनून ना. म्हाजे दोळे बंद आसतले गायज, दोळे बंद. आनी तो आपल्याचे इन्ग्रेडियंट्स म्हाका टेस्ट करूंक दितलो. Taste means I have to have it and then I'll have to tell him what it is आणि we'll have to see then who will Wins. win this challenge, okay? तुम्ही कमेंट आणि बेगीन सांगा आणि guys, कोण जिंकता तेका जिंकतलो कितें? तो. जिंकता तेका एक किस. सपोज हांव जिखलो जाल्यार तुवें म्हाका दाल तडका करून दिवंक जाय. आनी तूं जिखत जाल्यार तिचो न्हू म्हाका. हांव जिखत जाल्यार तूं म्हाका दाल तडका करून, just the way I make. Okay. Hope तुमकां गायज हे सोजमोलो आसतलें. सो तो जिखलो जाल्यार म्हाका इजी गायज, पूण हांव जिखलें जाल्यार तेका मातशें डिफिकल्ट जातलें, okay. So it's like challenge in the challenge, but for him, not for Don't me. underestimate the power of a हलवाई. common man. हा, हलवाई न्हू. सो कोणे Without wasting more time, I think we should just No. get started. But जायते जाणांनी सबस्क्रायब करूंक ना मरे. Please tell them. हय, please do subscribe and do watch our video. म्हणल्यार आमचे व्हिडिओ पळय. Why? So पळय. guys, अजून पासून तुम्ही कोणी सबस्क्राईब करूंक ना, प्लीज वचा आणि सबस्क्राईब करा. आणि अजून पासून हाटले व्हिडिओ पळोवंक ना, बेगीन वचा, धांवन धांवन. धांवन धांवन, running running back. Running running, okay. So guys, आता मालबट ब्लाइंड फोल्ड जातलो, ओके. मीन्स फर्स्ट हांव. हो, I told you first हांव. Guys, you should not lie. Turn कर ते सायडीन की तुका दिसना वा दिसता, वडेवर ते सांगूंक जाय, कित्याक then only it's fun. अरे, कान कित्याक वयर रे? हांव कान भायर काडटा, चिड्डले म्हण तुजे कान. Can you see? No. You sure? हय. हो, कितलो? दिसना. Tell the truth. ना रे, दिसना रे for. Where what I am doing is on the left or right? I don't know. Okay, हे कितले? दिसना रे. What am I doing? I don't know. Okay, दिसना, दिसना गायज. सो फर्स्ट तूं होत राव, ओके, होत राव थिंगा. पळय फुडें पळय, स्ट्रेट. खंय गमता तुका फुडें पळय म्हणून? आता हय. मातशें तकली सकयल. No, look in the front, front camera. हय, ओके. फर्स्ट आयटम दिता न्हू हांव, ते तुवें आख्खे घालूंक जाय तोंडा ना, इन वन गो. हा पळय, चड दिवशी तूं खाता कितें रे? हा कोर. आ. You can't throw it out. मीठ इतले दिता रे कोण मीठ? Oh my God. Got it right, guys. It is salt, okay? Meat te, meat. Finally, you got it right. Good, good. One, मेवला तेका guys, okay? Are you ready? And when you have to open your mouth, you make sure you bite it as hard as you can. दांत मोडले जाल्यार? ना, काय मोडना. हिंगा पयले. काय मोडना, okay? As hard as you can. आखोर and bite it in one go. Bite. Bite. Turmeric, the raw turmeric. Yes, you're right, guys. आनी एक was right मेवले तेका. How do you understand? इश्टार गमता न्हू, च्याव करून दिता न्हू हांव. I wouldn't understand. आकोर. करूंक वयता तूं? What it is? Dry coriander. Yes. कोंकणीन कितें म्हणटा? सुकी कोथमीर. Yes, that's right, guys. How did you guess it? पळय रे. खायला कितें रे तूं कोता कोता? ना. आतां हो फोर्थ आयटम. अच्छा, तीन पास झालं, दाल तडका झाली रे. ओके, आकोर. I love the reaction that you do. तेन ते पिकल हाडले पळय, ते काय काय. कितें ते? कित्याचे? But you did tell me कित्याचे. सोलांचे. नो. न्हू. शेल्लो काय? शेल्लो, शेल्लो. Done, done, done. Dry mango, सुकयलेले मँगो. ते सोल्ला म्हणना मामी हा तेंका? गायज एक सायडीन, so she knows what she got. ते सोल्ला म्हणना तेंका? नो, सोल्ला म्हणना. सोल्ला is different न्हू. आंब्याची सोलां आसता गो. सो you, sorry guys, पूण it's आंब्याची सोलां न्हू. ओके ओके, बरें. Okay, done. Mistake became wrong. Okay, last, guys. Okay ना, आ कोण नाका. हा. पिता तेन्ना खो कोता पळय तो P. Okay, no, like sipping it types. आ कर, आ कर, आ कर. What do you think? Soya sauce. Yeah, you got it right. हो सारको शेफ पूण गमता गायज. वारे वा, बस, बट एक शेणलो तूं. ते सोला, ओके, कसली सोला ती सांग. ना. हार हार हार. आता बाय, तुका इतले टॉर्चर काय करूंक ना, रायट? हा. I hope this is not torture. हांव हेज्यान वर्स हाडूंक सोदतालें, बट आसूं म्हणलें. सो आतां म्हाजो टर्न. येस, राउंड अभी देखेंगे. हें कितें करता हांव? हें कितें करता हांव म्हणटा तें आयको येता म्हाका. हें कितली बोटां? तीन. बेश्टे बेश्टे तीन हुंय दिसती बोटां अशी. तीन. दिसता न्हू? हय, दिसता. दिसता. ना रे, I really can't सी. सारके सारके. हे बट हे स्लीप जाता न्हू. पळय. गायज, हे मातशें स्लीप जाता. ओके, पत्ते करचें पडटलें. It's fine. हांवें तुका ते भशेन करूंक ना, so you don't torture me. Okay. You need tell me. आ कर आ. साकर. No, no. Wrong wrong, एकूच चान्स No. जाता, एकूच. Let me God. It jaggery sugar. साकर आणि गोड, करेक्ट? हय, ओके ओके, एक एक एक. दे दिया, दे दिया. दे दिया मिनिंग I was right. येदो तुवें फकत सोल्लां म्हटलें, आंब्याची सोल्लां म्हणूंक ना. बरें, टेस्ट बरो करपाक दिला कितें तुवें म्हाका. मागीर टॉर्चरस येवपाचें दिसा I am a लागलें. Good boy. Yeah, you'll get to know in some time. Okay, आ कर. Who is it? आ कर, चाप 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 चाप. फातोर. चाप. फातोर दिला गोय. चाप. What the hell is this? मग दांत उडयतो तूं. Chef. You given me a difficult one. ना, हे तुझे सदांचे इन्ग्रेडियंट. ग्रीक. कोंकणीन सांग. कोंकणी ना नको. हांव जाणा, हे पांच पुरणान वयता गायज, दायन वयता. ओके, लास्ट टायम तुमी पयला आसतलो तो व्हिडिओ, करेक्ट? या. ये another point. ये. Okay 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 okay, make आ आ आ. नो, हा हा, चापडाय चापडाय, वास घेवप ना, चापडाय चापडाय. कढीपत्ता. नो. हय. ये ये. ओके ओके. तीन. हय, तीन. टिक टिक टिक. So let's go. राव रे, पान अजूनही तोंडान हा. थोडी जातली पोटा. Then I feel like there's something fishy, okay? Tin, tin, tin. हे कितें? आ कर आ. ना ना ना, हे चिटिंग, वास घेता तूं पयलो. मागीर. ना, आ कर, आ कर. बेबी, कॉफी. आणि तू म्हाका सांग मीठ दिला म्हणून. कॉफी, कॉफी पुणी ओके. कॉफी पुणी ओके. ही got it right, guys. Okay, simple आहे That न्हू. is the most important thing. हय, चार ठीक आहे. राईट जाले न्हू. हय. हेजेरूच सगळे हा guys. Okay, no, this is the moment where we get to know who's the who is champion. the winner. तुमकां गमतले गायज, ह्या मोमेंटारूच कळतले कोण फायनली विनर पडतो. ओके. ए, चान्सच ना एक तुका. त्याने रॉंग केलं, चान्स ना. ना chance. Saying like आ कर, आ. सिरप दिलं किती रे तुम्हा? Come on, come on. Peanut butter. No, एक चान्स झालो. चल, आणि एक दिलं, चल. होय. हय, आणि एक दिलं. आणि काय न्हू म्हटलं ते. 9 किंवा 5 मेजता. Tick tick 1. Honey न्हू, peanut butter. Tick tick 2. Sugar syrup ना. Tick tick 3. Give up. Oh, give up केलं. कितें ते? It is condensed milk. त्या व्हिडिओ नुसार केलेले सेरा दरा करपाक. कॉफी झाली तुझ्या पोटान. कॉफी खंयची जाली? कडीपत्ताची coffee. It is It is draw a guys, tie, draw. tie, tie. So दाल हांवें करची पडची ना आणि तुवें करची पडची ना. सो गायज, तुम्ही आमकां सांगा, ओके, तुमकां कितें दिसता, कोणें बेटर केला पळय तें, मालपेटान काय हांवें? आणि ऑल्सो आमकां सांगा, ही तुमकां चॅलेंज कशी दिसली पळय ती guys. Yes. Whether you please. guys liked it. हय. हांवें कितें कितें चिंतलें जाणा, मिरसांग बिरसांग चिंतलेली सुकी आणि जिती. सुकी तर वॉज डिफिकल्ट. जिती चिंतलेली, पूण कितें आतां, the fun part was हांव तुका रियलायज जातालें what it हय. Was, but still it was Torture. Fun, torturous. हांव कितें करूंक सोदतालो जाणा? साकर, ही कॉफी आणि हे दूध मिक्स करून तुका हांव सोदतालो, पळोवंक कितें लागता. कोणें बेटर परफॉर्म केला तेंय सांगा गायज. मिनींग कोणें सारकें गेस केल्या आणि बरें गेस केल्या. तुमच्या हिसपान ड्रॉ जाला ना न्हू, बट तुमच्या हिसपान कोणें हय. फास्ट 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 सांगल्या. फास्ट फास्ट गेस कोणें केल्या. I okay. think it's fast guess This केल्या. was so easy, easy. एकूच म्हाका म्हाजे हिसपान म्हाका डिफिकल्ट लागला तें was the fenugreek seeds, because that was nearly impossible, guys. But हांवें सगळे तुजे धपक्याक आन्सर दिले, टक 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 टक. हांवें दिल्या. तुमी ना. सांगा गायज, आमचे Okay, भितर बरें, बरें. केन्नाच सोल्युशन मेवचें ना. तो म्हणटलो आपूण जिखला, म्हणटले हांव जिखला, बट तुमी सांगा गायज, तुमच्या गेस हिसपान करा तुमी. कोणें बेटर केला. हय, ओके. कोण. मालपेटान हांवें. आनी आमकां सांगा, हो व्हिडिओ तुमकां कसो लायक जाला पळय तो, आनी असलेच व्हिडिओ तुमकां आनीकूय जाय जाल्यारूय आमकां सांगा हय. guys. आनी फुडले कसले चॅलेंजी करूंक जाय जाल्यार सांगा. सजमतो तुमकां हो व्हिडिओ लायक जाला आसतलो म्हणून. लायक जाला जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट and आणि subscribe. Please share this video with your friends and family. It would really mean the world to us. आणि आम्ही तुमकां मेवता फुडल्या ब्लॉगान. Until Until then, then, bye. Video घे. लायक जालो जाल्यार लायक, कमेंट. ओ मेवता तुमकां आमी फुडल्या ब्लॉगान. बाय.